सगळ्यांक नमस्कार. हांव रोहित म्हणून मैसूरा लागून येवन आसचे. हे 5 दिसा कॅम्पान तूं म्हाका शिकता सुमार सकळी मेळ्ळालें. हांव मैसूरांत आसतना सगळ्यांनी इलेक्ट कसं म्हळ्यार हांव एक शाई पर्सन कोणालो मस्त कम्युनिटी करता ना जाल्यार हांगा येता री फस्ट डे हांव ಸ್ವಲ್ಪ शाई आशिल्लो. हांव हांगा येताना 11 o'clock जाल्ला बट द फस्ट पर्सन आय टॉक टू वॉज एट 6 घंटेक हांव एक मनशालो फस्ट उलयतालो. तितले टायम हांव घेतिल्ले एक फ्रेंड कोण घेवच्याक जाल्यार आमकां हांगा एक पण सेशन स्टार्ट जाता री 8 जाणांक हांव मेळ्ळो. तांगेल ओट्टू म्हाका एक कनेक्शन फॉर्म जाल्लें. आतां ते कॅम्पा निमित्त आमकां म्हाका आतां कसं यूज जाल्लें म्हळ्यार हांव आतां कोणा लागीं सकयल वचून उलयत. आतां कोण पळयल्यार हांव स्माईल करता रेडी आसा. आतां तुमगे लागीं कोणा लागीं तुमी म्हागे लागून उलयल्यार म्हाका कसलें भंय वचना. आरामेर हांवें कॉन्फिडंट जावन उलयता आसत. आनी आतां हांव कितलो कॉन्फिडंट जावन उलयता आसत तशीच हांव फस्ट टायम येताना उलयनाशिल्लो. म्हाका 2 पंत स्टेजार उलोवपाक चान्स मेळ्ळाले. आतां ह्या थर्ड टायम आनी तो डिफरन्स कळटा. कोण म्हाका हांगा फस्ट लागून थर्ड ते पळयत आसत तांकां कळटा मागीर त्या डिफरन्स कसो आशिल्लें म्हणून. ते एक कॉन्फिडन्स तुमकां ह्या कॅम्पा लागून मेळटा. आनी आनी एक कसं म्हळ्यार हांगा मेळचे एक वॅल्यूज हांगासूच पुरो कोऑर्डिनेटर्स तांगेले हंबलनेस आनी तांगेले सपोर्टिवनेस पळोवन आमकांय तशी जावया म्हूण दिसचें. आनी हांगा एक पॉलिसी तांणी कसो दवरला म्हळ्यार 0 वेस्टेज ऑफ फूड. फूड कसं केल्यार आमी वेस्ट करचे ना. कितले घेयाची जाय वेस्ट करूं नकाच फूड. कोणाक सहाय कोर येता तूं म्हणून. आनी आनी एक कसं जालें म्हळ्यार हांगा आशिल्लें पुरो एक्टिविटी ओरिएंटेड. आमकां पॉयंट सिस्टम म्हूण आशिल्लें. सो आमी त्या पॉयंट सिस्टमान तूं प्रोग्रेस करच्याक म्हणून कश्ट पावशिल्लींचे. अँड इन दॅट प्रोग्रेशन वी लर्नड अ लॉट. So I would like to conclude by saying thanks to Youth of GSP for sponsoring this event, and I would also like to say that I want to attend more of this camp, and I also want more people to come to this camp in the coming years. Thank you.